of power conferred by clause B of rule 13 of Goa Panchayat election of sarpanch rule 1979 I the presiding officer do hereby declare that Sri Pradeep Madan Naik house number 696 Dev Road Dasgarh Pranam Goa has been elected as sarpanch of village panchayat Dasgarh unopposed आमची पंचायत बॉडी जी आहा आमचे नवाचे नवे मेंबर अनुपत पंगाडला त्या बद्दल हांव सगळ्यांचो अभिनंदन करता. आयज जे डेवलपमेंट जातले ते आमी नो वाड्याचें काम करता तेजें अशें न्हू डायवर्ट करून कोणाक कांय घालत ना. आतां उरले आठ म्हयन्यान जे हातान जाता तितलें आमी काम करून घेतलें. हेच्या पयलीं तुमी सरपंच आसलेले? 7-12 हांव सरपंच आसलो, मागीर 12-17 डेप्युटी सरपंच आसलो, मदीं एकदां 7-12 5-6 म्हयन्यान मातशें आमचें अंडरस्टँडींग आसलें न्ही देवल्लो आनी मागीर परतून सरपंच जालो हांव, मागीर डेप्युटी सरपंच 12-17 डेप्युटी सरपंच, आनी आतां 17-21 परतून आयज 21 तारखेक गणपतीच्या दिसाक हांव परतून सरपंच जालो. ह्या फावटी तुमी सगळ्यांनी एकत्र येवन अनपोज काढलो, हाचोच अर्थ तुमी सगळ्यांक घेवनच कामां करता? सगळ्यांक घेवन कामां करतलें. हेच्या फुडलीं जीं कामां आसा तीं तशींच जातलीं? कामां केल्यार ती ऑलमोस्ट आमचे धारगळ मतदारसंघासारखें जावंक नासतलीं. खुबशीं कामां डेवलप जालां आतां धारगळ पंचायतीन जाल्लो आसतलो हांव तरी अशें. म्हणजे अजून अशीं खंयचीं कामां उरलेलीं ना अशें दिसता? कामां जेन्ना लोकांची अपेक्षा वाडत आसता आनी फुडलीं कामां तीं आमचे करून घेवपाचें आमचें दाखयता आनी काम करून घेतलें. आतांच तुमी म्हणल्यार ते डेवलपमेंट काय स्टॉप जायनासता, डेवलपमेंट कंटिन्यूस आसता. आमचे जे आतां विचार आसा ते प्रमाणे नवीन मार्केट कॉम्प्लेक्स एक बांदपाचें आसा फाटल्यान, दुसरें क्रिमेटरियम शेळेची मसुंडेची जी आसा तेचे जास्तीचे वाड्यांचे प्रॉब्लम येता हळूहळू. आतां डेवलपमेंट जशें वाडलें तशें लोक पयलीं सगळ्यांक खंय आपआपले जे जाग्यान घालताले, म्हणजे स्पेशल अशी जाय अशी नासली, पूण आतां एअरपोर्ट, दुसरे आमचे आयुश हॉस्पिटल आनी हाका लागून आमचे धारगळ पंचायत जी आसा ती डेवलपमेंटाच्या हेचेर आसा. फुडें वचपाची फुडें 10 वर्सां म्हणजे जाग्याचो व्हॅल्यू आसा, ताका लागून आमकां एक क्रिमेटरियम प्रत्येक वॉर्डाचेर आसची अशी सगळ्या मेंबरांची आसा. खंय तर जागा आसा जाल्यार तेतून आमी फस्ट प्रिफरन्स ते करतले. दुसरें गार्बेज कलेक्शन आमी केल्ली आसा आनी दुसरें वेट जें आसा तें कलेक्शन करपाचें आसा. सुकोवे आसा तितून आमचो वेट करपाचें सगळें गार्बेजाची समस्या आसा तें सोडोवपाचें आसा धारगळ पंचायत मेंबर सगळ्यांनी थरयलें. दुसरें आज गव्हर्मेंटान जी 5,000 फॉर्मां आसा डिस्ट्रिब्यूट केल्या ती आमी पंचायतीन आतां हे फुडें हांगा ती फिलअप करपाची, हांगा तेंकां फॉर्मां दिवपाचीं, ते सगळे डॉक्युमेंट हांगा रेडी करून ती फुडें फॉरवर्ड करपाची. आनी कोविडाच्या वेळार जे लोकांक त्रास जाले तितूनसून एक थोडो हातभार लावपाचो अशें जो सरकारचो विचार आसा तेका आमी पंचायत सगळे एक जावन काम करून ते लोकांक मदत करपाचे. कॉंग्रेच्युलेशन म्हणटा सगळ्यांनी एकजूट रावन तेका सरपंच केला. तेचें कारण हें की सगळे एकीकडेन येयल्ले आसा, सगळ्यांक खबर आसा जेन्ना भुशण हो सरपंच जातलो तेन्ना आमची सगळीं कामां ती फूल फ्लॅश जातली. आनी कित्याक लागून की जे तेंच्यांनी भुशणान जें कार्य आपल्या हातीन घेतलेलें आसा, फॉर एग्जाम्पल खंयच्याय देवळाचे अध्यक्ष आनी कसले तरी गणेश मंडळाचे अध्यक्ष हे तेंच्यांनी कार्य हातीन घेवन ते फुडें व्हेल्ले आसा, फुडें व्हरोन तेंच्यांनी दाखयल्लें आसा की आपले कडेन ती कपासिटी आसा ती घडोवन हाडपाचे. पूण आमकां तेंचेर फूल कॉन्फिडंस आसा की फुडलीं जी तेचे 8 महिने उरल्या तेतून ते धारगळ पंचायतीन जायतीं कामां घडोवन हाडटले.